मॉर्निंग गाईज. आता सकाळची झाली दोन सकाळची न्हू, रातची झाली 2 सकाळची. आणि तुमका सगळ्यांक खबर आसा की आयज आसा आषाढी एकादशी आणि आमी वयता पंढरपूर विठुरायाचें दर्शन घेवपाक आमी ऑन दी वे आसा. आणि आता आमी पावल्या खंय रे, संकेश्वर पावल्या. आमी केन्ना पंढरपूर पावता कशी जाला आणि केन्ना विठोबाचें दर्शन घेता कशें जाला. आता पळोवया कितल्यांक पावता. ती 5 पावतली आमी अशें दिसता म्हाका, 5 नाल्यार 6 सकाळची. आणि डायरेक्ट चंद्रभागेरसून डायरेक्ट विठोबाचें दर्शन घेवपाक आणि मागीर तेन्नाच आमी परत येवपाक रिटर्न भायर सरतली घरा येवपाक. आणि रातची आमी पावतली आमच्या घरा. मित्रांनो, आता आमी पावली पंढरपूर आणि हांगा तुमी पळोवपाक शकता कशी बॅगां घेवन सगळीं जाणां चलता. आता आमी वयता राहुल महाराजाच्या मठान रावपाक. थंयसरल्यान आमी बॅगां बिगा थंय दवरतली आणि आमी मागीर डायरेक्ट वयतली चंद्रभागेर न्हावपाक. थंयच्यान मागीर आमी डायरेक्ट दर्शनाक वयतली. हय, से हाय रामकृष्ण हरी. आयकोंक येयले तुमकां सगळ्यांक. आता आमी रिक्षा सोदपाक भोंवतली आणि टुकटुक सवारी चलता. मजा पळया, मजा दिसता सगळी जाणटी. पण म्हाका आरशांतल्यान सगळें जाण दिसता. पुढे चलून गेले बरोबर. मावशेची बॅगा घेता मी, पप्पा बाबा घेता, हांव घेता. गुड मॉर्निंग फ्रॉम पंढरपूर.
म्हणून भायर सरली पंढरपूर. आणि तुम्ही पळय हांगा प्रचंड गर्दी आसा, फूल ही गर्दी. चंद्रभागेर स्नान करून आमी विठोबाचें नामस्मरण करून आनी गजर घालता घालता केन्ना देवळा कडेन पावली कांयच कळूंक ना. सगळ्या वारकऱ्यांनी आनी भक्तिमय वातावरणान पंढरी सजलेली. अविस्मरणीय क्षण हो आमी अनुभवलो. अशें म्हणटात की जन्माक येवचें आनी पंढरीक चावचें हें मात खरें आसा. पंढरपूर पावपाक नशीब लागता, कारण जो पर्यंत तुका देवाचें आपोवणें येयना तो पर्यंत तूं पंढरपूर पावना अशें म्हाका जाल्यार दिसता. आनी अशा वातावरणान, अशा ह्या भक्तिमय वातावरणान जेन्ना आमी थंय पावली, पंढरपूर देवळा कडेन आसली, तेन्ना सगळी कडेन ताळांचो आवाज आनी विठू माऊलीचो जयघोश होच चालू आसलो. आनी सगळ्याक वारी आनी पालखी घेवन सगळे वारकरी थंय गजर घालून नाचताले आनी आनंद घेताले. आनी थंय पावून अशें दिसलें की भायल्या जगांतल्या पेक्षा भितुरलें एक जग आसता हें थंय पळोवपाक गावलें. आता तुमकां खबर आसा आमच्या वांगडा एक खरें माऊली आसा. आता आमी तेजे कडल्यान 2 उतरां जाणून घेवया. म्हणजे ते आतां पंढरपूर आमच्या वांगडा ना, आमच्या वांगडा नासले ते येवं. ते बसीन स्वता आपूण एकटे तिकेट काडून ताका 5 मिनटां भितून अशें दिसलें की आपूण पंढरपूर वयतले म्हणून. आनी तेणी बसीची तिकेट काडली आनी ते पंढरपूर येयले आषाढी एकादशी खातीर. सो आतां आमी तेजे कडल्यान 2 उतरां जाणून घेवया ताका कितें दिसलें आनी ते कित्या खातीर येयले ते वारीक, ताका कित्याक वारी करपाची दिसलेली ती. सो तुम्ही पळयत रावात. रामकृष्ण हरी माऊली. रामकृष्ण हरी माऊली. तुमकां आयज तुमी पंढरपूर वारी घेवपाक तुमचें कारण कितें? तुमकां कित्याक दिसलें की पंढरपूर वारी घेवंक जाय म्हणून, आनी ते बी स्पेशली आषाढी एकादशी खातीर? अशें खरें म्हटल्यार न्हू, वर्सान वर्स म्हाका खूब इच्छा आसली येवपाची आषाढी एकादशी. म्हणल्यार फाटल्या दिसांनी अशें ते वारीक स्टार्ट केलें आमी, पाण्या पर्यंत चलत गेली. थंयसर म्हाजी मावशीन म्हाजें कितें सांगलें, आषाढी एकादशी दिसा समज थंयसर पावली, थंयसर पंढरपुरा पावली म्हणजे विठोबाचें दर्शन जालें अशें म्हणटकीर म्हाका सांगलें. त्या दिसा म्हाज्या मनान सारकें ठरयलें की हांव पंढरपूर एकादशी वयतलेंच. सो हांव सदींच कोण वयता का कशें पावतलें काय हें चिंतून रावलें. आतां आमची जी वारकरी आसली मुळगांवची, ज्या कुणयची, ती पावली. तेंच्यांनी म्हाका सांगलें, बाय तूं येवंक सोदता. म्हाजी मां गेल्ली आहा थंयसर. ती म्हाका म्हणपाली तुमी येवपाक सोदता बाय, गर्दी आसा येवनाका. पण म्हाजें मन लागना, कशें तरी वचो काय दिसता म्हाका. म्हणून हांवें ह्या सयऱ्यांक त्या सयऱ्यांक फोन करीत आसा. सो अचानक कितें जालें, एक कंडक्टराची याद येयली म्हाका. ते कदंबाचेर आसा तो, ताका हांवें एका मिनटान कॉल केलो. तो म्हणपालो म्हाका पुनः एकूच तिकेट आसा, कोणी तरी ना म्हटल्या. सो तूं येता जाल्यार यो. 7:45 कॉल केलो, 8ची बस आसा. पॅक केले बॅग, 8ची बस घोवाक सांगलें मातशें पावय म्हाका सोड म्हणून व्हरोन. आनी हांव 8ची बस हांवें धरली आनी हांव पंढरपूर पावलें. सो म्हाजी इच्छा विठोबान पूर्ण केली. कळ्ळें, म्हाका मनान दिसली ती म्हाजी विठोबान पूर्ण केली. हांव आषाढी एकादशीक आयज ह्या वर्सा येयलें, मन सामकें तृप्त जालें. आनी तुमी तुमकां भाग्यवान म्हणपाक शकता. भाग्यवान म्हणूं शकता, कित्याक ह्या दिसा दर्शन जायना देवाचें. कारण दर्शन घेवपाक तो देव मंदिरान आसत ना, तो वारकरी बरोबर आसा. सो आमी हें थोड्यांक पश्चाताप जाता, आमी हांगासर वारकरी येवन हांगासर आमी दर्शन जायना. पण तेंचें तें चुकीचें आसा, कारण विठोबा त्या दिसा वारकरी बरोबर आसता. सो म्हाका आयज हांव तृप्त जाल्लें आसा आनी आतां आमी परत घरा वयता. सो हे मन आयज आमचें भरून येवन सामकें आयज उमेदीन आमी घरा वयता. इतल्या वर्साचें आयुश्य. रामकृष्ण हरी. इतक्या वर्सां आमी जे चिंतलेलें आसा ते ह्या वर्सा पूर्ण जालें. रामकृष्ण हरी. ते विठोबानूच म्हाका पावयलें थंयसर. सारकी. रामकृष्ण. तुमची 2 उतरां आयकून खरेंच आमचें बी मन सामकें भरून येयलें. आमी बी पावली पंढरपूर. आनी अशेंच देव सगळ्यांक बरी बुद्धी दिवं, आरोग्य आयुश्य दिवं
आणि आणि वर्सांवर्स वर्सांवर्स अशीच तेजी सेवा आणि वारी करपाक ताकद दिव हेच देवा कडेन आमचे मागणें आसा आणि आयचो व्लॉग हांगाच सोंपयता. जर तुमकां म्हाजो हो व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक शेअर अँड सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाकात. परत मेळुया अशात एका नवीन व्हिडिओन. तोपर्यंत टाटा बाय बाय. स्टे फिट, स्टे हेल्दी. रामकृष्ण हरी.